देवीची तळी म्हणून वळख आशिल्ल्या मये वाठारांतल्या केळबाय वाड्यावयल्या तळयेक आतां बरे दीस येवपाची आस्त आसा। WRD खात्या वतीन ह्या तळयेचो विकास करपाचो प्रस्ताव आसा। मजगतीं ह्या तळयेचे जाता तितलो बेगीन विकास करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या। गांवचे वर्सुकी जात्रे वेळार थोंड भक्तगण ह्या तळयेंत न्हावन पवित्र जातात। चवथी वेळार वाड्यावयल्या गणपतीचे ह्या तळयेंत विसर्जन जाता। देखून ह्या तळयेक धार्मीक म्हत्व आसा। देवीची तळी अशी लोकांमदीं भावना आसा। केळबाय देवीची तळी हांगा आमचे धोंड रावता। परत आमची हांगा गणपती पायता तेन्ना वार्षिक प्रमाणे व्हडले व्हडले प्रोग्राम हांगा जाता तेन्ना भायले सुद्दां लोक हांगा न्हांक येता आनी हांगा 33 कोटी देवाचे तीर्थ सोडलेले हांगा। आनी आमकां मयाकारांक म्हणटा ते भायर अशें खंयच वचपाचें ना। आमकां मयान आमचे सगळे तीर्थ आहा तेन्ना हे सगळे वयले व्हाळाचें पाणी येता ते भितून डायरेक्ट वयता आनी ते पाणी दूषित जाता। तेन्ना आमच्या बरेची गजाल आहा की आमच्या पेमेन शेड आमचो आमदार तेणी उद्घाटन केल्लेलें आहा कित्याक हे बेगींतल्या बेगीन रिटर्निंग वॉल बांदचो म्हणून। तेन्ना ही तेंच्यांनी गोवोरमेंटान बेगींतल्या बेगीन आमकां बांदून दिवचें इतके म्हाजे 4 उतर सांगून हांव सोंपयतां।